su musur voyami ettai salya bhakti nani mana bhutani hai ko anka su murtu bhuvitya bhlikana bapa che puta che ni pavitratme che navi आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वर तुमचे सवे असो तुमच्या सोवे असो अद्वैत काळाच्या निमाणे हप्त्यात आम्ही असाव थोड्या दिसांनी आम्ही ख्रिसमसची परब समरमुख असाव या अद्वैताच्या काळार त्या जणांक पवित्र सभेन आमच्या मुखार दवरले स्वाम्याच्या वाटेक तयार करूंक आदर्श जावन या मेल फंक्त जावन पयलो आसुल्लो इसाया प्रवादी ताणें एक जनांगच सुम्याकच्या येण्याक तयार केले आनी त्या उपरांत आयिल्लो जुआव बौत्तिस्त ताणें आपणाच्या बायल्या देखीन एक प्राजिताचे जिवे जिवन सुम्याची वाट तयार केली आनी निमाणे ह्या दिसांनी आमी आयकता मोरी आनी झुसे ताणी जेजूची वाट तयार केली ताणी तांच्यान स्कुटां एका पुरुबायचे कुटांब रसून त्या कुटुंबा मुखान जेजूक जल्मूंक ताणें आस्पाद दिलो ताणें देवाच्या योजनाक सही घाली जेजू आमची ससाय आमचो आदार मागता ताचे राज विस्तारूंक तो आमकां हातारां करता ताची सुवार्ता सगळ्यांनी पासारूंक तर भोंवून भिणीनो जें कितें सहकार सोमी आमचे तावनाश येता तो उदार मनान दिवन ताच्या राजा खातीर वावरूंक सोमी आमकां फोव करून म्हणून ह्या मिसावडार प्रत्येक जावन मागया जायते फुडें आळसाय करून आमची थालेता आमी कळशे पोंदा दवरून जायते फावटी सोम्याच्या राजाक सहकार दिवच्या बदलाक आमी आटकळ जाल्या सरोवची पातकां उगडास काडया देवा तावन आनी एकामेकां तावन बक्षणे मागया आनी तळखळसा आनी तळमनान हें पवित्र मेसाचें बलिदान बापाक भेटोवया सर आमच्या पातकांची दुख धरून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पुजबेदारा देवाक आनी तुमकां भोव भिडिनो म्हजो कोणी हांव चारून सांगता मनान शिंतून तोंडान चारून वायट धरुनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगी स्नान संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भिडिनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आमची सर पातकां आमकां भोग सर आमकां सासनाच्या सुखाक वन पाव सस्नाच्या देवा जज्ञा सोडवणेचो संदेश दिवन तुज्या दूताक निष्कळंक अंकारशी तुवें धाडलोय तेन्ना तिणें तुज्या उचारूंक नजुसल्ल्या शब्दाक आपल्या कुसव्यांत घेवन सांबाळ्ळो आनी पवित्रत्मेच्या उजवाडान बरोवन देवाचें बिळार ती जावंक पावली तिची देख घेवन तुजे खुशेक सदांच काल ती जावंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वावोंस सर्गावेली जाव पूण आहजान जाप दिली हांव मागचो ना हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना तेन्ना इसायान म्हळें दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू चीत दिवन आयका तुमी मनशांक सतयल्ले तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतांकू सोदतात
देखून सर्वीस पोरूस तुमकां एक खुणान दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इम्मानुएल म्हूण नांव दवरतली. देवाचे उतार हे. भीतर सरता सर्वेस पर राजा मैमेसो, भीतर सरता सर्वेस पर राजा मैमेसो, प्रीतू मानी तंतली ग्रेस काय सर्वेस पोराची, संसार होता सो रसनार तो आमसो, स्थापित केल्या उपकाराशीर प्रीतुम ही आमची, तीर कर दवरल्या दर्या वरती, भीतर सरता सर्वेस्वर राजा मैमेसो, दसल्या त्या मनशाक निजावन बेसांव लागतेले, दैवी कृपेची बेसांव मेळतेले, असले सर दर्शन ताचे पळोवं काशेता, ताका पळोवच्या लालेव नासा, भीतर सरता सर्वेस्वर राजा मैमेसो, भीतर सरता सर्वेस्वर राजा मैमेसो. सोय मुकिलो आपल्या एकल्या स्पुता ओपून दिलो, देवा संसारासो वसोय मुकिलो आपल्या एकल्या स्पुता ओपून दिलो, सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची सुवार्ता. सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियल दूताक गलिलेच्या नजरेत नांवांतल्या नांवाच्या एका शहरांतले एके अवकारी सुशीन पाठयलो. हिका दावेदाच्या घराण्याच्या झुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या अवकारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. हीं उतरां आयकून मरी सगळीं शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दावेदाचें राज्य आसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततेचेर सदां काळ तो राजवटकी चलयतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें, हांव आजुनी अहंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रोत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली, देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजे संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एका पुताक प्रसूत जाल्या,
आनी वंस डिमून लेकलेक तिका हो सुवो मुइनो कित्याक देवाक असाध्य जाल्ले खंयचेंच ना तेदो मोरयेन म्हणलें पळय हांव सर्वेस परची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे ते हिंसांव तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो केलो. देवाचे उतर हे कोंकणींतलो एक व्हडलो बरयणार प्रतीक सावन कादंबरी बरयणार सावन आसा विक्टर रॉड्रिगस आंजेलोर. तो जेजुबाळ कसो भक्तीक जावन आसुल्लो सुमार 10 वर्सां आदीं तो अंतरलो सदांय हांगा नोवेनाक येतलो. ताणें बरयल्ली एक व्हडली कादंबरी जावन आसा रक्ताची बोबाट. तुमी थोड्यांनी वाचल्या आसूंक पुरो ती पयणारी राहिल्ली आनी त्या उपरांत राखण्यारी आयिल्ली व्हडली काणी ती पुस्तक रुपार अजुनूय कोणाक परगट करूंक जावना. तितलीं पानां त्या कादंबरेंत सुमार 1000 वयर पानां सुमार 200 वयर आवासवर अध्याय त्या काणयेंत आसले. बनोबडीनो चिंत्या तुमी सामान हाडूंक गेल्यात आनी थंय गेल्ल्या वेळार तुमकां सामान बांदून दिलो आनी तो तुमी घरा हाडलो आनी तो सामान बांदून दिल्लें तें कागद ह्या कादंबऱ्यांतलें एक ल्हानशें पान राखण्यार गिया पयणारी राहिल्ली ही काणी ह्या काणयेंतलें मदलें एक पान एक ल्हानशें पान ह्या अध्यायाचो एक ल्हानसो तीर तुमकां वाचूंक मेळ्ळो. तुमी तो वाचलो आनी तातूंत मारफार जीवघात ह्या रक्तापात अशें भिरांकूळ रितीचीं दृश्यां वर्णिल्लीं आसात. पूण ल्हानसो कुडको तुमी वाचल्लो तितलो कुडको वाचून तुमी रक्ताच्या बोबाटे विशयांत त्या व्हडल्या कादंबरी विशयांत सगळें जाणा जाल्यात की खंडीत ना खंडीत ना. ती काणी अशी ती काणी तशी ह्या काणयेंत आसचें सगळें रगत ह्या रक्तापात ह्या वेगळा सार आनी अशें म्हणून सांगूंक जाता की खंडीत जावन जायना. कित्याक तुमी वाचलें केवल भोव ल्हानशें भोव धाकटें वाचप ह्या व्हडल्या कादंबरींतलें. देखून ताच्या वयर त्या ल्हानशा काणयेच्या एका ल्हानशा भागांत तुमकां सगळी काणी मेळना सगळी काणी समजना. ती सगळी काणी तुमकां समजचे तर सुरवेरतना केर मुसर तो बूक ह्या ती काणी ती नॉवेल तुमी वाचून काडीचे. तशेंच भोवन अनुभिणीनो आमचें जिवीत देवाचें एक व्हडलें योजन आसा. मिल्या मिल्या वर्सांचें तें योजन मिल्या वर्सां जावन गेल्यांत आनी मिल्या येवनचे आसात तो एक व्हडलो सुरवेरताना केर मुसर देवान बरयल्लो एक व्हडलो बूक म्हूण आमी म्हणयेत व्हडलो एक नॉवेल. ह्या चरित्रेन म्हाका आनी तुका धाडलां ह्या संवसाराच्या मांचेर आमी आमचो पात्र केळोंक तो पात्र भोव धाकटो आमकां येवन वसूंक आनी थंय गेल्ल्या वेळार आमकां वसलो एक ल्हानसो पात्र केळोंक. ह्या सगळ्या कादंबऱ्यांतलें एकलें ल्हानशें कागद तुमकां कशें मेळटा तें वाचतात तुमी सगळीं काणी तुमकां समजना. तशेंच आमकांय आमचेंच जिवीत थोडी फुडें समजना हें कित्याक अशें घडटा कित्याक म्हाका केदोळाय दूख कित्याक म्हाका इतली पिडा शिडा कित्याक म्हाका इतली दोशी कित्याक म्हाका इतली लुकसाण आमकां समजना. देवाचें योजन व्हडलें जायत आनी त्या व्हडल्या योजनान म्हाका एक ल्हानसो पात्र केळो आनी ह्या वेळार हांवें कितें गरजेचें मोरयेन केल्ल्या बरी सोम्या तुज्या योजनाक हांव कालतीमान घालतां तुज्या योजनाक हांव सरण येतां. कितेंय तें जावं तो पात्र कसलोय जावं बरो जावं खोटो जावं तो पात्र हांव केळोन हांव पाटी येता. तसलें जावं जाय जाय आमचें बगाप तसलें जाय जाय आमचो तसलो जावं जाय आमचो मनोभव.
पूण जायते फुडें आमी कितें करता देवा आनी हें म्हजें प्लॅन बरो करून शिकता बरें मार्क्स काडटा रँक काडटा आनी बरें काम सोदता आनी काम सोदून जाल्या उपरांत एक बरें एक घर बांदता घर बांदून जाल्या उपरांत हांव काजर जाता आनी काजर जाल्या उपरांत म्हाका दोन भुरगीं जाय एकल्याक हांव धाकटेर जावंक सोद धाडटा आनी एकल्याक हांव इंजिनियर करता आनी हें म्हजें प्लॅन तुका दिता तूं एग्जिक्यूट कर. देव हांसता खंय आमची योजना पळोवन आळे पुता तुका हांवें धाडिल्लें म्हजो पात्र खेळूंक तुजो पात्र हांवें खेळचो न्हय तुवें म्हज्या पात्राक या हांवें तुका दिल्ल्या त्या रोलाक हांवें तुका दिल्ल्या त्या योजनाक तुवें सही घालूंक जाय तुवें कालतीमान घालूंक जाय त्या दळा मात तुका संतोश समाधान पूण तुवें प्लॅन करून हांवें एग्जिक्यूट करचें तें सारकें न्हय. हांस उर्जवान बल्तसार म्हणलो एकलो व्हडलो बरयणार तो म्हणटा दोन ड्रामा आसात त्यो ड्रामा आनी आमचो ड्रामा देवाचो ड्रामा आनी आमचो ड्रामा थिओ ड्रामा आनी इगो ड्रामा. थिओ ड्रामा कसोलो आमी आयचे सुवार्तेंत आयकल्लो तसोलो देवाचे योजन देवाचो तियात्र देवाचो ड्रामा देवाचो नाटक आनी त्या नाटकांत मरी एक एक ल्हानसो पात्र देवान दिल्लो ल्हानसो न्हय तो व्हडलो जायत पात्र पूण देवी पळय तो पात्र सांगताना मरी एक जेजूच्या कश्टा विशयान कांय सांगना थंयसर कितें सांगता हो परमोन्नत देव म्हणटले तो व्हडलो जातलो ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना तो जाकोबाच्या संततेचेर राजवडकी चलयतलो बरेंच सांगता तशेंच भोंवन पिडीनो थोडे फुडें देव आमकां तो बुलयता आमकां तो बुलयता आनी सांगता बरें मात सांगता कितें तुका खोटें भोगूंक मेळटलें वायट भोगूंक मेळटलें कश्ट भोगूंक मेळटलें तें सांगना कित्याक म्हणल्यार तूं ताच्या योजनाक सरण येताय म्हणून ताका भरवोसो आसा त्या देखून सगळें प्लॅन तो सांगना थोडे मात सांगता आरे क्रुसा विशयान देवान मुरयेक सांगलेंच ना. गब्रियल बुडव्यान तिका इजबी हाडटना बरी खबर हाडटा आसतना क्रुसा विशयान सांगूना बरें मात सांगलें पूण तरी आसतना मुरयेन त्या ड्रामाक त्यो ड्रामाक सही घाली आनी त्या देखून सगळें बरें जालें आनी त्या देखून आमी जेजूचें जनन आसून समरून आसा कित्याक म्हणल्यार मुरयेन त्या दीस देवाच्या योजनाक सही घाली आनी आमचो ड्रामा इगो ड्रामा हांवें इदोळ तुमकां त्या विशयान सांगलो आमी एग्जिक्यूट करचो आमी डिरेक्ट करचो आमीच बरयल्लो आमी देवाक सांगचें तूं हांवें एग्जिक्यूट करतना म्हाका जाल्लें जाय जाल्लें सक्कड दी हांवें केल्लें सक्कड सक्सेसफूल जावं दी आनी ह्या क्रियेक निमाणें सगळी हुगळीक सगळी महिमा म्हाकाच मेळोवन दी अशें म्हणून तसलो ड्रामा देव खेळना बदलाक आमी ताच्या ड्रामांत भितर सरून देवाची खुशी करीत जाय म्हणून ताचें येवचन पोरून म्हणून देव कितल्या वर्सां जावन प्लॅन करता हो ड्रामा तो बरयता पळया ताणें जेजू ह्या संवसारी धाडूंक कितलेशा वर्सां आदीं प्लॅन केल्लें पोरण्या तस्तवेदांतल्या सुरवेच्या बुकांतावन उत्पत्ती बुकांतावन आनी निमाण्या बुका पर्यंत मालाकीच्या त्या ग्रंथा पर्यंत हरियेका ग्रंथान हरियेका पानांत पोरण्या सोल्यांतल्या हरियेका पानांत थंयसर कांय ना कांय मेस्सिया विशयान आयकूंक मेळटा जेजू विशयान आयकूंक मेळटा बसयल्या सुरवणदारा विशयान आयकूंक मेळटा तो खशी सुरवण करतलो खशें सोडयतलो एकलो येवंक आसा तो देवाचो प्रवादी कसो तो येतलो त्या विशयान सविस्तार रितीन बरोवन घालां तशें म्हळ्यार ह्या सर बरोवप्यांक देवान तांच्या मतींत घालें न्ही तशें म्हळ्यार देवाचें तें योजन ह्या मनशांक कळयलें तशें म्हळ्यार देवाच्या मतीन हें प्लॅन केदळतावन आसलें तें योजन आसलें त्या उपरांत देवान मरी एक तयार केलें तिचो कुसवो ताणें तयार केलो ती जल्मतनांतावनूच ती निश्कळंक जावन जल्मली तिचो कुसवो तिची कूड देवान तयार केली आपणाच्या पुताक बिडार जावंक आनी त्या उपरांत मुरयेक बुडव्यान खबर दिता आसतना थंयसर जुजे येता जुजे की देवान समजयलें जुजे की देवान तयार केलें असल्या देवाच्या योजनाक कुश खालतीमान घालूंक आनी तो कुशेन खालतीमान घालता मुरये भाशेन आनी त्या उपरांत जू हांव बावतिस्ताक देवान कितलेशा वर्सां आदीं हांव तयार केलें ह्या जेजूची वाट तयार करूंक जेजू येता आसतना लोकांक हिस्स जावन आसा देवाची शैळी म्हणून इंट्रोड्यूस करूंक ताचे विशयान ओळख सांगूंक देवान जू हांव बौतेस्ताक तयार केलें आनी उपरांत आमी पळयता हांव कशें 12 आपोस्तलांक देवान तयार केलें जेजूचें शिस्त जावन ताची सुवर्ता
मुंदूरसूंक या ताचे राज्या संवसारांत बांदूंक देवान कशें ह्या बारा आपोसलांक विंचले, तांकां जेजूच्या हातांत घाले, जेजून कशें तांकां मोडलें, कशें तांकां धाडलें, अशें पळोवंक गेल्यार आमी तसल्या देवाच्या योजनांत एक एक पात्र खेळटा. देवान हर एकल्याक आमकां आमकां आमचें आमचें मिसांव दिलां आनी त्या मिसांवाक आमी खालतीमान घालीचे तें मिसांव आमी आमच्या जिणेंत जारी करीचें म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून हें देवाचें मिसांव आज खालचें न्हय, केदोळत हांव कितल्या वर्सां धांवन देवान येवजण केल्लें या देवान योजीत केल्लें त्या येवजणेंत आमकांय आमचो म्हणलो एक पात्र आसा. त्या देखून एक उडास दवरया. आमच्या जिवितांत येवचे कसंग कश्ट, आमची पिडा शिडा ती सक्कड देवाच्या योजनांत पयलींच आसा. देखून आमी कन करीचें म्हणना, देवा कळीत आसा अशें जातलें म्हणून आमकां कळीत आसा. त्या देखून आमी जें कितें सुम्या आमकां दिता तें संतोशान स्विकार करचें. जायत सुम्या हो म्हजो पात्र जाल्यार जायत तो पात्र हांव कुशेन खेळटां. बऱ्यांतल्या बऱ्या एका नाटका खरा भाशेन हांव तो पात्र खेळटां, बरो करून खेळटां. कितेंय तूं म्हजे लागीं विचार, हांव तें करूंक तयार आसा. म्हजें येवजन न्ही तें तुजें येवजन, तुज्या योजनाक हांव काल जाता अशें म्हूण हांव केदार म्हणटा. त्या वेळार म्हाका संतोश मेळटा, तृप्ती मेळटा. देवाच्या राजा खातीर वावुरलेली ती तृप्ती आमकां सोमेस्तांक मेळटा. ती तृप्ती आमकां सोमेस्तांक पावो जावं आनी प्रत्येक जावं ह्या सोम्याच्या येण्याच्या काळाक आमी तयाराय सोम्याच्या येण्याक तयाराय करनासतना क्रिसमसच्या वेळार ह्या देवाच्या योजनाक परिपूर्ण रितीन संपूर्ण रितीन खालतेमान घालून आमच्या सगळ्यो योजना ताच्या हातान समर्पण दिवन सोम्यातान आमकां कितें मेळटा तें खुशयेन घेवन ताच्या राजा खातीर वावुरची ती सकत सुमी आमकां फोव करून दी म्हणून ह्या मिसावळ प्रत्येक जावन आमी मागया. भोवनो भयणीनो म्हजे आनी तुमचे अर्गां बलिदान सरपोत बेजार देव बापाक मानवल्ले जावं दी म्हणून मागात. बलिदान आपला सर्वेस्पर आमच्या बापा या उत्तम बलिदानाचे तुजी दयाळ दीस घाल. भवर्तन आनी बरव शान आमी आशेतां तें सास्ताचें जिवीत ह्या बलिदाना वरवीं आमकां मेळो. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचाय सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशी आमी करून फाबू. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद वेदरांनी सासनाच्या देवा. सर्व काळ्यांनी सर्व दैन जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हणून सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरावरत्या मोगान हांव कारमायेन ताका सांबाळ्ळो. जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख करून दिली. आपल्या जल्माचे परबे संतोशान तयार जावच्या ताणें आमकां हे बाग फावो केला. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाकणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर
सर्गींच्या सगळ्या दळबारां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी निरंतरी गायता दळपारां सुसर्वीस पूर तू सुरखानी सुमसा बोलला तुझ्या वैभवा वून सर्गी तुका जय जय सुरवेश पुराची नावी येता ताका जय वून सर्गी तुका जय जय पदबेदारांनी बोलवून देवा तुझ्या नांवान आयला त्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त उर्वी आम्ही तुका दिनवासतां मनशा कुळाक तो तुजो तारण असो सोब्द मनशांक तो तुजो आदार असो हात आमचो मेस्तांक तो तुजे शांतेचो रस्तो देवा म्हणचे बापा आम्ही तुज्या सुशलीं पयस पयस गेल्ल्या पूण तुज्या पुता उर्वी तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडलीं तुजे वेंगेन आमी पावच्याक आनी एकामेकाच्या इश्टगतीन आमी जियेवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरोंक दिलोय ताणें आमकां बोक्सणें जोडून घेतलें त्यांत आमी संभ्रमता आनी तुका हें खालतें प्रार्थन करता तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेता तर तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कर आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरोंक वेतलो ते राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका परत दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करारचें हें रगत पातकनी बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वरोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भवर्त सो गुट परग टूयाम सुम्या चिसु आमी वो हुंडो काता आनी ये कर सिंटले पीएता तितले पोटी तू सुम्या वी बावान यमसर आमी तुझे मरण परगडता सर्वेस परमच्या बापा तुझ्या पुतान हे आपल्या मोगाचे देणे आमच्या हातांनी घाला देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी तुवें आमकां दिला हांवें तें आमच्या बोक्सणाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता पवित बापा तुज्या पुता बराबर आमकांय मानून घे म्हण आमी मागता ह्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळो आमचो वेगळा चार तो काडून उडो आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या पिठो पावलो आमच्या गोळी बापाच्या आनी सगळ्या गोवळ्यांच्या आनी आख्खे देवाच्या पुर्जेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळू तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची कुडां जाव आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं जशें तूं आमकां हांगा भगवंत अवकार मरिये देवाचे माये भगवंत झुजेचो सोपोती आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जोमो करताय तशेंच सगळ्या जाती कातींच्या आनी देशाभासांच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतेच्या नव्या संवसारान जमय क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना सुमेच्या ह्या योजनाक सदांच काल जावं ताची खुशी सदांच करूंक मरये बरी सुमेच्या
योजना सरणेंग सहज कृपा सुमी आमकां फोव करुनी म्हणून ताणें शिकिल्ल्या मागण्या द्वारे बापा लागीं मागया आमच्या बापा सर्गेच्या सुनाम पुलिसां जिरा संकले तुजी खुशी सरकार सता तशी संसारां सा आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे दा तशें आमची पदकां भगोस आनी आमकां दाणें म्हणून दिवं नाका सर्वेस्परासर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिणींतली कधी दुखींतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संतोश समाधान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागांनी आमच्या सुरवंड राज्य जुक्रिस्त जें दुसरें येणे बरोशान उतरेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांदांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांनी सुमिया पूण चपवी सभेन तुजे वय दवरल्या खंड भोंवड तशेर बरवशेर मोगाचे दयाळ दीस घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी सदांच तिका एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या शिवन जिजूचे छान समाधान सदांका तुमचे सोमे आसो माया मगोसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची सुमी जेजू क्रिस्तां शिवदेवाचे पुता बापाच्या कुशपरमणे आनी पवित्र तुमच्या साकारान तुज्या मरण आनी पुनर्जीवन पूण उरवी संसाराक तुवें नवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव भोवीत कुडी रक्त उरवीं सगळें आमच्या खोटेपणांतली सर आमच्या वायटांतले आमकां निवार सदांच तुज्या आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी तुजे सरशिली वेगळी सुरोंक आमकां केन्नाच निर्मुनाका पळया भाव भयणो हो जावन आसा जेजू आमचो सोमी आमचो सुरवणदार ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान आमी राखून आसा ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवणाक पयलीं आमी सुमेस्तान सुभागी जेजू क्रिस्ताची कुडून रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं तू ये जेजू ये
एक संगले आयकतू गर्भेस्तली आनी एक पुताक जल्म दितली जेसू म्हण ताका नांव दवर प्रार्थुया प्रितिवन बापा सर्गींच्या कणान पोसताय तांकां तुज्या आदारान सांबाळ आनी तुज्या सर्गींच्या जेवणाची गोठसाण साखतात ती खरी सवस काय भोगूंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्पद भेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालू वचून यात क्रिस्तचे शांदीन आनी मोगान तुमकां धाडटा